काय ना आज एक ट्रक आमी काणकोणच्या ट्रक हांगा वयता आसतना कदंबा कितें आंगार येयली ताका लागून तेगे ट्रक खंय भायर गेलो ड्रायव्हरान नियंत्रण जालें ना कंट्रोल जालो ना आनी भायर गेलो हो रस्तो आहा तो अरूंद आहा म्हणजे कमी हेजो आहा आनी रस्तो मातसो कितें आहा हांगा ब्रिज आहा ताका लागून मातशें प्रॉब्लेम जाता आनी मेन म्हळ्यार गोरवां आनी तिसरी गजाल म्हणजे जाल्यार लायटी डिपार्टमेंटान हो केबल घातला अंडरग्रावंड तेजें कितें जालां हे सारकी फिलअप सारकी जावना बसस्टँड सारकी जावना तर भितर केबल घातला आनी तो वयल्या वयर माती हेकून गेला आनी तो खंय जर भुसभुशीत जाल्यार गाडी कंट्रोल भायर गेली जाल्यार ती भितर वयता आनी गाडी त्या हेतूच्यान लावन ती सकयल गेली ताका लागून मातशें प्रॉब्लेम जाला आतां हेजे मुखार कोणी आतां ह्या सायडीच्यान कित्याक हो पयलीं हायवे जाल्ल्यान आतां हो हायवे बंद जाला आनी त्या सायडीच्यान जाला म्हणटकीर आतां लोकांनी मातशें चलयता आसतना सामान चलोवपाचें कित्याक गोरवां ना जाल्यार मुखार अशें येयलें जाल्यार ह्या रस्त्यार प्रॉब्लेम जाता दरेर मुखार कोण चलयता तेमी मातशें सेफ्टी चलोवपाची. काणकोण तालुक्याच्या भाटपाळे म्हणटा ती आज एक टिप्पर उलटी पडल्या आनी उलटी पडपाचें कारण ड्रायव्हरान सांगलां की मुखाल्यान कितें केली कदंबा हांगार आयली आनी ताका लागून गाडी भायर गेली ती सकयल उलटी पडली म्हणून आनी मातशी पयलीं पडल्या जाल्यार भाटपाळच्या पुलान पडटा आशिल्लें. आतां प्रॉब्लम कितें जाला नाचता येयना अंगण वांकडे जाला जो एक्सिडेंट जाता तो कितें सांगता एक खंयची तरी गाडी हांगार आयली नाल्यार गोरवां मदीं आयली म्हणून पूण आतां हांगा कितें जाला ओल्ड हायवे आनी हांगा कंप्लीट वाहतूक जी आसती बंद आसा कारण हायवे भायल्यान गेल्ल्यान सगळी गाडी भायल्यान वतात पूण नॉर्मली जाता कितें की एक्सिडेंट जालो की ड्रायव्हर आपल्या आंगार घेना कोणाल्या तरी आंगार घालता आनी ताका लागून अशे अपघात घडटात. ताका लागून नियंत्रण दवरून गाडी चलोवपाची खूब गरज आसा अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर निशांत काणकोण.